फ्रान्सिस्कान वर्दीच्या सुरविल्ल्या दिसाता सान फ्रान्सिसाचे पाटलावदार आपल्या सराफीक बापाची या संसारातां सरगरसाक उतरून संभ्रमच्या ताच्या फेस्ता दिसा सांगाता मेळटले. सान फ्रान्सिस ह्या संवसाराक कसो दिवो जावन आसलो ते नियाळ ताचे मरण संभ्रमूक आमी हांगासर जमल्या. हो संभ्रम फकत आमचे फुडें गेल्ल्या आमच्या बापाचे स्मरण मात न्हय. सान फ्रान्सिसाचो स्पिरीट आमचे मदें अजुनूय आसा म्हणलें आमी वळखून ताचे बरी आमी संवसाराक उजवाड जावंक प्रेरण करचो संभ्रम जावंक दी. त्या वेळार फ्रान्सिस आसिसीच्या बिस्पाच्या रावळेरांत वस्ती करनासलो. देखून ताणें आपणाक जाता तितल्या तुर्तान भाग्यवंत मोरयेच्या पोर्शियोंकुला व्हरूंक आपल्या भावा लागीं उपकार मागलो. शांतीपणाची वाट पयले फावटी संपूर्ण तरान समजल्या जाग्यार आपणाचो आत्मो देवा बापाक भेटूंक अशें आशेतलो. उपरांत भाग्यवंत फ्रान्सिस आपले पिडेचे कश्ट लेखी नासता आपल्या कुडी आत्म्याचे सर शक्तीन देवाची स्तुती करूंक लागलो आनी आपल्या सांगात्या लागीं म्हणालो, हांव बेगीनच मरण पावचो आसा जाल्ल्यान भाव आंचेलो आनी भाव लियो भयण मरणाची स्तुती गावन दी. दोगी येवन आपली दुकां दांबून धर. भाग्यवंत फ्रान्सिसान आपले पिडे वेळार देवाचे महिमे खातीर आपल्या आनी हेरांच्या समाधाना खातीर रसल्ली भाव सूर्यो आनी हेर जिवींची कंती गायली. Only honor belongs
season are sweet and yield so many fruits and grass and flowers to brighten our day. Be praised to all who pardon give, for love of your bearing their pain. Bless those suffering peacefully, they shall not cry in vain. Be praised to Sister Death of flesh, from whom no tiny man can flee. Woe to those that she finds in sin, but those in grace she sets free. Be praised, Lord of the creature world, and first a brother's son, who through the day and light you give, reflects you, Holy One. सर्व भाव सुस्कारून रडून असताना भाग्यवंत फ्रान्सिसान वांजेलासो पुस्तक आपणासरची हाड येवंक विसारले आनी सांजू आमच्या वांजेलान पास्क परबे आदी म्हणल्या उतरात हांव मुखार वाचूंक सांगलें. सोम्यान आपल्या सिसा सांगतान जेवल्ल्या निमाण्या जेवणाचो पवित्र उडास काडून ताणें कुशी वेली. सोम्याच्या जेवणाच्या स्मरणाद्वारे ताणें आपल्या भावा थंय आपलो मोग व्यक्त केलो. जेजू आपल्या शिसांचे पाय धुता. पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हूण जाण आसलो. संवसारांत आसलेल्या आपणाचो ताणें मोग केल्लो, पूण आतां संपूर्ण थरान ताचो मोग करून दाखयलो. तांचें सांजेचें जेवण सरतालें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करी जाय म्हूण सैतानान सिमा इस्करियोताच्या पुत्रा जुदासाच्या मनांत येदोळस घट केलें. बापान सर्व वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवा तावन येवन देवा थंय फाटी वेता म्हूण जेजू जाण आसलो. देखून जेवणार थांब तो उठलो आनी आपले वयले वस्तू काण दवरून एक तुवालो ताणें पेंटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक ओतून आपल्या शिसांचे पाय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंटाक बांदिल्ल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमा पेद्रुसाशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं म्हजे पाय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पाय धुवंक हांव तुका केदीकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पाय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार धुय जाय म्हूण गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात, पूण सक्कड ना. आपणाक घातान पराधीन करतालो कोण म्हूण तो जाण आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हूण ताणें म्हळें. तांचे पाय धुवन जाल्या उपरांत
आपले वयले वस्त्र परत्यान न्हेसोन तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें न्हू, विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयचय. हांवें तुमकां केल्ले पुरेसर तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. सतूच हांव तुमकां सांगता, कोणीय साकर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय, तशेंच धाडलेलो आपणाक धाडलेल्या प्रास व्हरतो न्हय. हें तुमी जाणात. तर कितले भागी तुमी ते बरे कशात जाल्यार. जेजूची शुभवार्ता ही. जुवांच्या वांचेलाक जबाब स्तोत्र जावन कीर्तन 142 आतां वाचतना आमी भक्तीपणी हे आमी आयकूया. व्हडल्या तळ्यान हांव सरेस्पराक उलो मारता. व्हडल्या तळ्यान हांव सरेस्परा लागीं विनंती करता. म्हजो विलाप ताचे मुखार उमटिता. म्हजे कश्ट ताचे मुखार उक्ते करता. म्हजे भितर म्हजो जीव विरोन गेला, तरी म्हजी वाट तूं जाणाय. हांव चलतां त्या रस्त्यार तांणी म्हाका पास म्हणटा. उजव्याक हांव नदर घालतां आनी पळयतां, पूण म्हाका वळखतलो कोणूच ना. आसरो म्हाका ना जाला. म्हज्या जिवाची कोणाकूच पडत वचोंक ना. सरेस्परा, तुका हांव उलो मारतां. तुका सांगतां, तूं म्हजो आसरो. जियेतल्यांच्या देशांत तूंच म्हजें दायज. म्हज्या उळ्याक काम दी, कित्याक हांव दुबलो आनी दळदिरो. म्हाका दगतीतल्यांच्या हातांतलो म्हाका निवार, कित्याक म्हजे प्रास ते चड बलिश्ट आसात. बंदखान्यांतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात, कित्याक तुवें म्हाका तुजी दयामया दाखयल्याय. उपरांत आपणाक नेसनावीण धरणीचेर दवरिजे म्हूण ताणें भावा लागीं विचारलें. अशें निमाण्या संगतीन आपल्या सोडवंदराची दुबळीकाय ताणें पाळली. ताका धरणीर दवरतस तो म्हणालो, भावानो, हांवें करूंक आसलें हांवें केलें. तुमी कितें करूंक आसा तें करूंक तोच देव तुमकां कृपा दिवं. तवळ भाग्यवंत फ्रांसिसाचो वडील तुर्तान येवन फ्रांसिसाक एक लोभ दिवन म्हणालो, विधेयपणान हो लोभ तुवें स्विकार करूंक जाय. हो हेरांक दिवंक हांव तुका परवानगी दिना. हे परी भाग्यवंत फ्रांसिसाचे दुर्बळकायेची रुजवात जाली. भाग्यवंत फ्रांसिसाची निमाणी घडी लागीं पावली. अशें आसता फ्रांसिसान उंडो हाडूंक तांकां ताकीद दिली. तो उंडो ताणें आशिर्वादीत कर मोडलो आनी एक एक कुडको हर एकल्याक वांटलो. Holy Father, we give you thanks this evening, above all for the memory of your blessed servant and our seraphic Father Francis of Assisi.
May this bread which our sister Mother Earth has given, and the hands of our brothers and sisters have kneaded, be for us a participation in this lived memory, that we walk as brothers and sisters, following in the footsteps of the poor and the humble Christ. For your heavenly Father is the kingdom and the power and the glory through Jesus Christ. Amen. भाग्यवंत फ्रान्सिस मरणाक लागी पावलो तरी तासो स्पिरीत उल्हासतालो. परत एक पावटी भावा सूर्याची कांती गावंक ताणे आपल्या भावांक सांगले आणि तांचे सांगता ताणेही वोंट हालूंक प्रयत्न केले. शेकी फ्रान्सिसान आपलो उजवो हात उबार आपल्या भावांक आशीर्वाद दिलो आणि सावकासायेन ताणे आपलो आत्मो सर्वेस्पराक भेटयलो. फ्रान्सिस दुबळो आणि खालतो ग्रेस्त जावन सर्गाक चडलो. कोंकणी भक्तिगीता पेज 328. आसिसीच्या फ्रान्सका पसडीत नेत्रा तुसो स्वाड फंता आसक्या संसारा दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता कोडकारांक वेग मारून सैमाचेर जैत वेले कुर्बेर कुर्बा घेऊन सर्गीचे सुख जोडले दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता जेसू सारको जावच्या ताचे कसर सोशा सोम्यान आपले पासगाय छापले कुडीर तुझ्या दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता उर्साचो मोग करून मागण्यांचे मोनी जावन बाबा मागांचे पासून सर्गा मुकुट जोडून दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता दुर्बळ खातो फ्रान्सिस ग्रेस संसर्गार चढता. थोडो वेळ मौनपणी जेजूचे संस्कार आमकां आमी समर्पण दिवया.
फ्रांसिसान आपले जीव कशे मोगान जेजूक समर्पण दिलेली तशेंच आमी ह्या संवसारांत आसतना आमची रटावड्यो कत बेजार सर आमी सोमयाच्या पांयातळी समर्पण दिवया. आता आमची सर प्रार्थना जेजूक समर्पण दिवया. तुमचे जवळ काकुळदरा बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा बाप्पा मागता आम्ही आमच्या अर्सलान फ्रांसिस्कन संस्थेपासून आम्ही आमच्या पात्रोन सांत फ्रांसिस आसिसाची देख घेऊन आमचे जिवीत ह्या संवसारांत जियत असताना हेरांक आदर्श जावन आनी कसो सांत फ्रांसिस आसिसी तुज्या मेटांनी चलोवन तुज्या सारको जावन क्रिस्ताचो आरसो जावन ताचें जिवीत ताणें तुज्या सेवेक समर्पिल्लें आसता. आमी ताच्या फ्रांसीस कसो तुज्या मेटांनी चल्लो तशें आमचें जिवीत तुज्या मेटांनी चलोवन हेरांक आदर्श जावन जियोवन तुज्या मावल्याक आमच्या जिवितांत आमी वृथा करूंक आमकां तुजो आदार लाभय. घाल तुजी विस्नार आशिर्वादां आम्हा सर्वांचेर प्रत्येक जावन आमच्या उफला संघटनाचेर तांकां जाय आसची कुडियत्म्याची बळबळायकी तूं आमच्या पात्रोन सांता मारिपात आमकां मागून दी म्हूण जेजू कडेन आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा सगळ्यांची सूट आयच्या ह्या वर्त्या घडी आमी तुका समर्पिता. आमचे अर्सलान फ्रांसिस्कन सर लायक सांदे प्रत्येक जावन हांगासर हजर आसल्या सर सांद्यांक आमी तुज्या स्वामी खातीर समर्पिता. घाल तुजी कृपेची धाराळ आशिर्वादां तांच्या हरियेकल्याचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर. मोगळ्या सगळ्यांची सूट तांच्या उदार मनान बरेपणान ताणी तुजी सेवा करून तांचे बरे मन दाखयल्ले आसता. तांच्या कुटुंबांत सदां शांती समाधान त्रास करून दी म्हूण मागता. काकुळदरा बापा आमचे मागणे आयक. मोगळा प्रांतीत बापा तुझे मुखार सर्व तुझी भक्ती का तुझे गुण चिंतून तुझी दुर्बळकायेचे जीवन आटापून तुझ्या मागण्याच्या स्थिरीतान तुझे मुखार हंगार आसा. येसू तुझी कृपा आमच्या जिणेन घालून दियेचे आमच्या कन्याने दाखयचे आमच्या सर्व जातीच्या भावा भावंडांची तुझ्या विशयान उलयचे आनी अशें बाकी मोड अशें जी कृपा बापा कडेन मागोवली हे हांव तुजे कडेन मागता. काकुळदरा बापा आमचे मागणे आयक. दयाळ देवा सगळो संसार
पॅन्डॅमिक ह्या पिढ्याक भियोन आसा सबार लोकांक तुवें त्या पिढ्या मेरेन तुजे लागीं आपयलाय तांकां चसणाचो विशय दी तशेंच ही पिढा बेगीनच नपयत जावन लोकांनी शांत समाधानान जिवंक तूं फावो कर आनी प्रत्येक जावन फ्रांसिसाच्या वाटेन आमी चलोवंक निर्धार केला आसता ह्या पिढेक वळख जाल्ल्या आनी जायनातल्यांनी सबार लोकांनी सबार तरांच्या कश्टांक वळख जावन दुर्बळकायेंत आनी दुर्बळी आनी चड दुर्बळी जावन वळवळटात असल्यांचेर तूं तुजी दया दाखय उदार मनाच्या मनशांनी तांकां गरजेच्यो सवलत्यो पदार्थ दिवन सगळ्यांनी संकसान जिवंक तूं फावो कर म्हण तुज्या लागीं मागता काकुळदारा बाबा आमची मागणी आयक. दयाळा बाबा मागता आमी इस्कलाच्या भुरग्यांक आनी सगळो दीस इस्कल ह्या भुरग्यांक राख आनी सांबाळ तशेंच दिसपडटो ग्रास घातलेल्यांनी फावो काम फावो करून नाणां गोंयकार आसलेल्यांनी तांचें पयलीं बऱ्या तरान जावन आनी शाबित्याक घरा येवन फोव करूंक मागता काकुळदारा बाबा आमची मागणी आयक. मोगाडा बाबा मागता हांव सर भुरग्यांची तांकां राख आनी सांबाळ तांकां शिकोवंक कितें जाता मागता हांव सर दिवसांची सूख बाबा सबार सरी वाजन काम नासतना कश्ट नासतना तांकां तूं फावो ते काम फावो कर तांचो दीस पडटो त्रास तांकां काकुळदारा बाबा आमची मागणी आयक. मगळ बाबा ह्या आधुनिक काळार आमची तरणाटी आनी ग्रेस्त कायंदर आशिल्लीं मनशां तुज्या मौल्यांक मोल दिवंक फाटीं सरतात आनी प्रत्येक तरान फ्रांसिसाच्या दुर्बळकायेच्या वाटेक वेग मारूंक फाटीं सरतात तांची मोत उजवाडाय जेजूचो आरसो जावन फुडार आनीकच जेजू जावन सरलेल्या आमच्या सान फ्रांसिसाच्या वाटेन मुखार सरोवंक त्याग करच्या युवक युवतींक तूं तांची मोत उजवाडोवन तांणी तुजे कडेस जिवंक मुखार सरोवंक ह्या युवक युवतींचे मन तूं वयकर आनी सबार जाणांनी तुजो फाटलाव करीसो कर म्हणून आमी मागता काकुळदारा बाबा आमची मागणी आयक. मोबायला बाबा ह्या उपरांत संघटना आमकां एक मागणी करून तुवें फावो केलाय आनी त्या संघटना देवाक स्तुती करून आनी संताची स्तुती करून आनी आमच्या पिळगेची जायची सेवा दिवन आमकां तुवें फावो केला आमी तुजे कडेन मागता काकुळदारा बाबा आमची मागणी आयक. मोगळा समय जेजू मागता आमी आमच्या अर्सलायन फ्रांसिस्कन मेळांत सबार युवा विद्यार्थी आसात तांणी फ्रांसिसाच्या देखी खाल तांची सेवा ल्हान ल्हान सेवा इस्कॉलान आमच्या इस्कॉलान दिवन आसतना तांचेर तुजी घराळ आशिर्वाद घाल तांच्या कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल म्हूण मागता तशेंच प्रत्येक जावन तांच्या शिकपांत तुजो आधार तांकां लागय तांकां जाय अशी जाणवाय आनी कृपा दी म्हूण मागता काकुळदारा बाबा आमची मागणी आयक. मोगाडाची सोय घरांनी आस्पत्र्यांनी आश्रयांनी मागादेगेर आनी तुजे पिडेंत अनाथ जावन कश्टाच्या सर तुज्या भुरग्यांचेर काको तुजे दिश्ट घाल
आदार तांकां मेळचें कर म्हूण तुगेल्या परतून मागता कळटा बाबा आमचे मागणे मुखार बापा आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्घ दिता मुखार बापा आमच्या ह्या संस्थेचेर तुजे आशिर्वाद घाल आमची योजना तूं सफल कर आमकां कितें गरज आसा तूं सकट आमकां फावो कर आमचो एकवट चडय माया मोग चडय आमी ह्या संघटनान जीव तशेंच आमच्या कुटुंबान आमच्या वाड्यान आमच्या पिरगेचेन एक उर्बेस्तपणी जीव आमकां कितें गरज आसा तें सकट तूं आमकां फावो कर म्हूण तुजे कडेन मागता मोगळा बाप्पा प्रकृती प्रेमी म्हणून नावडलो आमचो पात्रोन सांत फ्रांसीस आसिसीन प्रकृतीचो विशेष मोग केलो आमी आमचे कॉमनवेल्थ जावन असले प्रकृतीचो मोग करून ताचे पालन पोषण करून आमकां सांत फ्रांसीस प्रेरण जावं म्हूण मागता बाबा संवसारान गोश्टीच्या सर दिवशां खातीर प्रत्येक जाण कुडीचे नातली कडेन पडवळच्या तुज्या आंगली रक्ताचे संकर्शान जोन दी तशेंच तुजे जिवितीचे उतार जावन आसा त्या उताराचेर अखंड बाबार्थ दवरून हेरे घडी हेरेक मेळटा त्या बाबार्थ्यांक सोडून जाय जाती कुटपाक आसा वचून मागता मुखार बापा ह्या प्रकृतीचेर तुजो आशिर्वाद कर प्रकृती विकोपाक ही प्रती सकली बरी जायनाशी तुजे रक्षण दाखय मागता सांत फ्रांसीस खंय जर देश आसा खंय जर खंय भविष्य करून तूं सांगलें तशें आमच्या संघटनाच्या सगळ्यांनी एकामेका सगळ्यांनी माया मोगान जीव आमकां करपाक रावले म्हूण मागता मोगळा बाबा विदेश खातीर मागता विदेश खातीर तांकां बरी बळय केली आनी ती तांची पिडा सुसून तांकां कुटपा दी म्हूण मागता मुखार बापा मागता आमी सगळ्या संवसारार फ्रांसिस्कान आतांकाल आसच्या सर संस्थे तशेंच धर्मभयणी आनी लायक संस्थे आसा सुम्या तांकां हर एकल्यांक तुज्या पांयां समर्पिता आनी हर एकल्यांनी करची सेवा तुका मानवांची सेवा जावची हर एकल्यांनी तांकां कितें गरज आसा सकट तूं फावो कर तशेंच हांगासर आसच्या ह्या गोंयांतान बसची करच्या सर धर्मभयणी बसत मागता म्हाका जेचो दीस पडटे तांच्या कामान तांकां कितें गरज आसा गे तें सकट तूं तांकां फावो कर बरी भलायकी मुतीचें समाधान संतोश तूं सकट तांकां दी म्हूण तुजे कडेन मागता सर्गीच्या बाबा मागता आमी आमच्या बिरगेस पिगार बाबासर तांचे कामिसांव काम तांणी मुंदर समोरून तांकां जाय सगळी कुर्तवा बेसांव दवरत म्हूण मागता तशेंच आमच्या सिस्टरांक तांचे मिसांव मुंदर समोरून तुज्या कृपेन दवर म्हूण मागता सस्ताच्या बापा हे संवसारीक जिवीत संपवून मरण पावल्ल्या सर धार्मीक भुरग्यांक तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या सर संध्यांक शास्त्राचो विशय दी म्हूण मागता तशेंच प्रत्येक जाण ताणी सगळ्या संत तुजे मुखामोड पळयचे भाग तांकां फावो कर म्हूण मागता या मायाचं बिल्डिंग काम जेव्हा दिलं तरच नका आम्ही मागता आणि वरी तुझ्या कुटुंबाने जेवण तू सगळे तांच्या संघात तू राव तांकां सांभाळ अशें तांणी ह्या संवसारान आसतना तुज्या चालीवर म्हणे येवन तांकां बरी भलायकी मतीक समाधान
आणि निमाणे प्रत्येक देवचे बागा कपाव कर मागता मोबाईल जेसू आमकां हरयतल्यात आमच्या नांवार आपोवन आमकां हे मोबायल सिस्टर सांगता आमकां एक संघटन करून आमकां दिलें जेसू ते संघटन संस्थे आमी पर्यंत त्या ध्येय प्रमाणे आमी पाळून करू आनी आमचे हे मोबायल सिस्टर सांगता खंतेपणी जीवन करू आनी त्या तांचे देखी प्रमाणे आमचे जीवन सारून करू जाय जाल्ले फुटपाथ बेसांव आशिर्वाद आमचे वचून बरोबर मागता आम्ही उसारले आणि उसारीनातले सर मागणे जेजूच्या पायांतळा समर्पण देऊन म्हणूया आमच्या सर्गींच्या बहुदयाळ बापा तुवें भाग्यवंत फ्रांसिसाक सर्गींच्या राजाचे देणे लाभयले भावा भयणी सारक्या मोगान ह्या संवसारांत हांव सर्गी राजाक ताचे उतरवणेचे परब आचरसूच्या आम्हा समेस्तां की एक दीस ताचे सवे सर्गीचे सूख भोगूंक पावळी म्हूण मागता हे प्रार्थन आमी करता तुझ्या पुता जेजू वरवीं आमेन. सो मी तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी राखूं आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमचेर दया करूं ताच्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकूं आनी तुमकां शांती दिवं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. जीवन पालक रे क्रिस्तन मोडिन प्रतिरूप रे नमಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಅಸ್ಸಿಸಿಯ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವನ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತನ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಕ್ರಿಸ್ತನ ಬಾಳನ್ನು ಅನುಸರಿಸಿ ಸೇವೆಯ ಜೀವನ ನಿವಾರಿಸಿ ಬಡತನ ಅರಸಿ ಸಿರಿತನ ತ್ಯಜಿಸಿ ಬಾಳಿನ ಹಂತವ ಸಾರಿರಿ. ಅಸ್ಸಿಸಿಯ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವನ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ಸೃಷ್ಟಿ ಸಮಸ್ತವ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಸೋದರ ಪ್ರೇಮವನಿ ಬೆಳೆಸಿ ದ್ವೇಷವ ಮರೆಸಿ ಕ್ಷಮೆಯ ಕಲಿಸಿ ಶಾಂತಿಯ ದೂತರು ನೀವಾದಿರಿ. ಅಸ್ಸಿಸಿಯ ಸಂತ ಫ್ರಾನ್ಸಿಸರೇ ನಮ್ಮಯ ಜೀವನ ಪಾಲಕರೇ ಕ್ರಿಸ್ತರ ಬಾಳಿನ ಪ್ರತಿರೂಪವೇ ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ. ನಮಗಾಗಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿರಿ.